स्वराज्य गोमंतक म्हापसा यांच्या वतीनं 6 मार्च रोजी शिवजयंतीनिमित्त म्हापसा येथे हिंदू एकता यात्रेचं आयोजन करण्यात आलं आहे। कार्यक्रमाची सुरुवात दुपारी 3:30 वाजता श्रीदेव बोडगेश्वर मंदिर येथून ढोल ताशांच्या गजरात होणार असून त्यानंतर एकता रॅली काढण्यात येणार आहे। संध्याकाळी 7 वाजता टॅक्सी स्टँड परिसरात प्रतापगडच्या लढाईवर आधारित आकाशमिती या ऐतिहासिक नाटकाचा प्रयोग सादर करण्यात येणार आहे। नमस्कार सगळ्यांना। स्वराज गोमंतक संघटनेची हे 10व्या वर्साची यात्रा जी आसा ती 6 मार्चाक सुरू जावपाची आसा। सो 6 मार्चाक सांजे 3:30 सुमार देव बोडगेश्वर देवळा कडसून 3:30 सुमार पहिली वेशभूषा स्पर्धा आसतली थंयसर, म्हणजे आमचे शिवकालीन वेशभूषा कार्यक्रम जो 3:30 सुरू जातलो। मागीर 5 सुमार फ्लॅग ऑफ जातली यात्राची आणि यात्रा स्टार्ट जातली थंयसून देव बोडगेश्वर कडसून सुरू जावन मड्डा वयरसून वचून फिश मार्केटा कडसून थंयसून फुडें चाणापट्टी तशेंच फुडें दरवाड्या कडेन मेन आमच्या मार्केटाच्या थंयसून मागीर टॅक्सी स्टँडाचेर वचून महाराजा कडसून वचून मागीर टॅक्सी स्टँडार सुद्दां जातली। तशेंच ह्या फावटी आमी 2 वर्सां जाली आमी रूट मड्डा वयरसून घेतला। करपाचें कारण कित्याक की मार्केटांतसून आमकां खूब लोकांची एक रिक्वेस्ट कशी आसली की यात्रा आमी बोडगे एक्चुअली आमी हाडटली ती भोशणा कडसून त्या लायनीसून आनी ट्रॅफीक कंजेशन आनी थंयसून खूब त्रास जातालो लोकांकी। सो ह्या सायडीक हाडल्या कारणान बसी जे त्या टायमार बॉम्बे बसी बी भायर सरता, सो तो ट्रॅफीक कंजेशन ना जावपाक म्हणून आमी रूट चेंज केलो आनी हांगासर आमकां मड्डावरच्या लोकांनी खूब हेजो स्वागत केलो। तशेंच ह्या फावटी सुद्दां थंयसरली ऑलमोस्ट 100 वयर महिला आमकां अप्रोच जाल्ली आसा आनी ती थंयसर आरती बी घेवन उबी रावपाची आसा थंयसर। सो एक थंयसर मॉडल आमचें एक कार्यक्रम म्हणजे पालखी कशी थंयसर जावपाची आसा। तशेंच आमची फुडें दरवाडे कडेन पावल्या उपरांत मार्केट असोसिएशन आसा ते थंयसर रावतले थंयसर आनी हो ढोल पथकचो कार्यक्रम आसा ते ढोल वाजनूय थंयसर जातले मोठे नाटक। तशेंच टॅक्सी स्टँडार 7 सुमार थंयसर आमची यात्रा थंयसर पावल्या नंतर थंयसर आमचें एक बरेपैकी एक नाटक आसा आनी सांगपाक एक बरें दिसता की ह्या फावटी शिगमोत्सव कमिटी जे 8 तारखेक आमचो म्हापसा शिगमोत्सव आसा ते शिगमोत्सव कमिटी आनी आमी दोगी जाणां मेळून एक बरेपैकी टॅक्सी स्टँडार एक नाटक हाडटा आनी त्या नाटकाचें नांव आसा आकाशमिटी। आनी हे कार्यक्रम नॉर्मली आतां शिगम्याचो कार्यक्रम 3 दीस पयलीं सुरू जाता आनी 6 तारीख मदली डेट म्हणजे तेंच्या मदीं आयिल्ल्या कारणान आनी शिवजयंती आसल्या कारणान आमचे कमिटीन तांकां रिक्वेस्ट केल्ली आनी खंय तरी तेंच्यांनी मान्य केली आनी आमी आनी आमच्या शिगमोत्सव कमिटी दोगी जाणां मेळून हो कार्यक्रम थंयसर टॅक्सी स्टँडा वयले घडोवन हाडटले। त्या खातीर तेंच्या कमिटीचेर आमी खूब खूब आभार आसा थंयसर आनी ही आमची रूपरेशा आसा। आनी ह्या फावटीचे जे ढोल ताशे पथक आसा आमी सदांच म्हणटात की लोकलाक आमी सदांच प्रोत्साहन करपाचें तांकां फुडें हाडपाचें। सो ह्या फावटी आमी महाराष्ट्रासून ढोल पथक ना हाडटा, आमी नॅशनलाक एक बरो पैकी ग्रूप जाल्लो आसा। सो ते तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केलो की आमकां एक तरी चान्स दिवचो आनी आमी तांकां वचून अप्रोच जाले आनी बरेपैकी आसा, खुबशे यूथ आसा भितून, बरें दिसता पळोवपाक युथांकी वांगडा आसा ते आनी ऑलमोस्ट 50 वयर ग्रूप आसा तो ऑलमोस्ट 70 ग्रूप आसा। सो आनी महिला तितून खुबशी आसा। सो तो ग्रूप थंयसर परफॉर्म करतलो। सो सगळ्या लोकांकी मागता की मुद्दम ढोल पथक पळोवपाक येवपाचें। तशेंच आमचे जे ल्हान मुलांचो जो शिवकालीन वेशभूषा कार्यक्रम आसा तेका लोकांचे आतां ऑलमोस्ट 40 वयर पार्टिसिपंट आयिल्ले आसा। सो आनी येतली अशी आमकां हें आसा, लास्ट इयर 80 क्रॉस जाल्ली आमकां। सो ह्या फावटी अपेक्षा आसा की तशी 100 टच जावपाची। सो एके मागता सगळ्या लोकां कडेन मागता की मोठे संख्येन येवपाचे। 6 मार्च आसल्या कारणान बेस्ता शुक्रार तो दिसा आनी सांजच्या टायमार इवन रॅली आदी आमची बेगीन सुरू जाताली, ह्या फावटी आमी 5 काडटाली। सो मोठ्या संख्येन लोकांनी येवपाचें आनी कार्यक्रमाचो आस्पाव घेवपाचो।